बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। जेजू पुनर्जीवन झालो। आयस पास्काच्या पूर्वेचो आयतार। आयच्या इव्हेंजेलान आपल्या पुनर्जीवनपणाची खबर सांगता। आमी संपूर्णायेन बावात धरून जेजू पयलो वयलो जागो दिवंक जाय। आमी हुस्के कोती काडिना जावंक देवाची खुशी आमची खुशी मानून घेवंक गरज। स्तोत्र 119 वळ 2 अशें सांगता, ताची खुशी पाळटात ती, सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती। खरे बागीवन जुवाचे शुभ वर्तमाना वेले वाचो। आवेस वोर 20 वळ 1-9। सातोळ्याच्या पयल्या दिसा मागदालाची मारिया भोव सकाळी अजून काळोख असताना समाधीशी आयली। तिणे समाधी वेळी फातोर काडलोली पळेली, म्हणून सिमाव पेद्रू आणि जेजू मोग कोतालो तो दुसरो शीस असले थंय वचून तिणे म्हणले, सोम्याक समाधींतलो काढून व्हेलो आनी ताका खूंय घाला तें आमी नकलो। देखून पेद्रू त्या दुसऱ्या शिसा बरोबर भायर सरलो आनी समाधीशी गेलो। ते दोगूय धावूंक लागले, पूण तो दुसरो शीस पेद्रू परस वेगी धांवलो आनी समाधीशी पयलो पावलो। आनी वडोव घालून ताणें जमनीर आसलेल्यो ओली पळयल्यो, पूण तो भितर गेलो ना। तेन्ना ताचे पाटल्यान सिमाव पेद्रूय पावलो आनी समाधींत भितर गेलो आनी पळे जाल्यार थंय जमनीर ओली आसल्यो त्यो ताणें पळयल्यो। आनी ताचे तोकलेर घाल्लो तो रुमाल ओली सोरशीं दवरलोलो न्हय, पूण कुशीन कोवळलोलो। तेन्ना समाधीशी पयलो पावलोलो तो शीस भितर सरलो आनी ताणें पळयले आनी बावात धरलो। पवित्र पुस्तका प्रमाणे तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावं जाय आसलो म्हूण तें अजून नकलो आसले। देवाचे उतर आनी एक पावत वाचूया। आनी खंयचे उतर वो वळ उबारून येवंक तयार रावया। सातोळ्याच्या पयल्या दिसा मागदालाची मारिया भोव सकाळी अजून काळोख असताना समाधीशी आयली। तिणे समाधी वेळी फातोर काडलोली पळेली, म्हणून सिमाव पेद्रू आणि जेजू मोग कोतालो तो दुसरो शीस असले थंय वचून तिणे म्हणले, सोम्याक समाधींतलो काढून व्हेलो आनी ताका खूंय घाला तें आमी नकलो। देखून पेद्रू त्या दुसऱ्या शिसा बरोबर भायर सरलो आनी समाधीशी गेलो। ते दोगूय धांवूंक लागले, पूण तो दुसरो शीस पेद्रू परस वेगी धांवलो आनी समाधीशी पयलो पावलो।
आनी वडोव घालून ताणें जमनीर आसलेल्यो ओली पळयल्यो, पूण तो भितर गेलो ना। तेन्ना ताचे पाटल्यान सिमाव पेद्रूय पावलो आनी समाधींत भितर गेलो आनी पळे जाल्यार थंय जमनीर ओली आसल्यो त्यो ताणें पळयल्यो। आनी ताचे तोकलेर घाल्लो तो रुमाल ओली सोरशीं दवरलोलो न्हय, पूण कुशीन कोवळलोलो। तेन्ना समाधीशी पयलो पावलोलो तो शीस भितर सरलो आनी ताणें पळयले आनी बावाट धरलो। पवित्र पुस्तका प्रमाणे तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जावं जाय आसलो म्हूण ते अजून नकलो आसले। आनी थोडो वेळ ओगीच रावून आतां जे उतर वो व्हड उबारून येयल्या ताचेर नियाळ करुया। म्हज्या मनान देवाची उतरां येतात ती ही। सातोळ्याच्या पयल्या दिसा मागदोळ्याची मारिया भोव सकाळी अजून काळोख आसताना समाधीशी आयली। हो वेळ जावन आसा आमी देवा लागी उलोवपाचो। आमचे उलोप देवा लागी जावन दी। देवा लागी भासाभास करूं आमच्या काळजां मनान कितें जाता वो घडटा ती चिंतना सांगुया। आदल्या पावड्यार आमी आमची मागणी आनी उलो देवाक भेटयला। ह्या पावड्यार देव आमचे ताय उलोयतलो।
देव आमकां कितें सांगूं वो शिकोवंक सोदता ते चीत दिवन आयकुया। आता आमचे मागणे सोम्या देवाक उबारुया। मोगाळा जेजू, तुवें आमच्यो सगळ्यो खोट्यो वंदवण्यो घेवन खुर्सार मरून आनी पुनर्जिवन जावन जैतिवन जालोय। जेजू, तुवें आमचो मोग केलोय, तसोच आमी एकामेकाचो मोग करूं कसलोच अंतर करिनासतना तूं आमकां शिकयताय। जेजू, आमच्या जिवितान तुका पयलो जागो दिवंक, तुका चिटकून रावूंक आमकां कृपा दी। हांवें पातकाचेर आनी सगल्या वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोसनिकायेन तुजेर पातयोन रावूंक देवाचे खोशे पोरमणे जेजू तुजे लागीं मागतात ते मेळो पासून म्हाका आदार दी। अनोन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसो आतां आनी सदा सर्वदा। आमेन।